नमस्कार. सध्या आम्ही असा गिरी हांगासर आणि हांगासर एक उदकाचे पायपलायन फोतिल्ले आसा आणि कितलेशेच लिटर्साचे उदक हांगा फ्लो जाता. गिरी ह्या सर्वीस रस्त्याचे फ्लड लायक सिच्युएशन जाल्लें आसा. अशी म्हायती आमकां मेळटा की हांगासर अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम चालू आसतना एक JCB ह्या पायपाक स्ट्रक जाल्लें आनी ते पायप फुटले. हांगा लागींच खुबशे शेतां आसा आनी शेतकारांक एक भिरांत निर्माण जाल्ली आसा की हें उदक शेतांनी बी वचत म्हणून.